BCCI Joint Secretary Rohan Gawas Desai visited Kakodka School in Kutsadi, where he studied to distribute school bags and raincoats to students. He credited his teachers for his success and announced the launch of Rohan Desai initiative to support more schools in the area. ह्या इन्स्टिट्यूशनांतल्यान शिकून आयज खंय तरी लायफान मुखार पावल्या आनी हांव सगळ्या टिचींग स्टाफाक धन्यवाद म्हणपाक सोदतां. म्हाका दिसता आमच्या वांगडा भुरगीं म्हाज्या वांगडा जी शिकतालीं ते आयज हांगा टिचर म्हणून आसा आनी आमच्या वांगडा म्हाका शिकयताले ते खंय रिटायर जाले आसतले थोडे. सुरज सर वयर आसा, बाकीचे नोन फेसीस आसा, वळखीचे फेसीस आसा. पूण सांगपाचो तात्पर्य इतलोच इतलोच म्हणटा की ज्या स्कुलांतल्यान आमी शिकून वता थंयच्यान आमी खूब कितें तरी लायफान मुखार पावतकीर ते आमकां यूज जाता. जी डिसिप्लीन आमी शिकतात स्कुलान, कारण जी डिसिप्लीन जी भुरग्यां मदीं आसता, जी चिकाटी जी म्हणटा, जे डिसिप्लीन जावं मागीर प्रामाणीकपणां जावं, ह्यो ज्यो गोश्टी आसता ह्यो स्कुलानूच शिकपाक मेळटा. कारण यंग एजीचेर जे आमी शिकतात ते खंय तरी आमच्या लायफाक मुखार आमकां उपयोगी पडटा. आनी तुमच्या भुरग्यां कडेन हांव माणकुल्या कडेन मागता, कारण जे तुमी आयज प्रामाणीकपणान आयज तुमी डिसिप्लीन जावन हांगा आयज उबी आसा आनी जे तुमी तुमच्या शिक्षकां कडल्यान तुमचे टिचर्सां कडल्यान शिकता हें तुमी अत्यंत तकल्यान भरून दवरपाक जाय. कारण लायफान मुखार जर सरता जाल्यार एक डिसिप्लीन एक खूब अत्यंत म्हत्वाची गोश्ट आसा.